Samuel da o avesu. Samuel antelaci ek sinsligetli ani to Saulici to clear votun tațo umaungetlo ani mule. Pole sorvespran tu ca apli Israel purgeco raza coso makla. Tu sorvespraci porgecer razul ki toloi toloi ani tika băutonicea dusmanacea atantli nivartului. Sorvespran coroț tu ca apli porgeco racondar zaunc vințun kalla. Mun tuji khatri zaunc hi tu ca khuna zatuli. जन्ना आईस तू मका सोडून हंगाच्यान वेतोलोय त्यांना जेलजाच्या बेंजामिनाचे शिमेर राकेलाच्या समाधी लागसार तुका दोग मुनीस मेळतोले. ते तुका म्हणतोले जी गाडवां तू सोदूंक गेलोलो ती मेळ्ळी. आता तुझ्या बापाय गाडवांची चिंतना ना, पूण ताका तुजो हुस्को जाला. म्हज्या पुता खातीर हांव कितें करूं अशें तो विचारता. थंयच्यान फुडें वेताना ताबोराच्या मळार तुका बेतेलांत देवाक बलिदान भेटोवंक वचपी तेग मनीस मेळटले. त्या तेगांतल्या एकल्या कडेन सुपुरल्या बोकड्यांची तीन पोरां आसतली, दुसऱ्या कडेन तीन उडे आनी तिसऱ्या कडेन सोऱ्यान भरलोली चामड्याची एक बुल्ली. ते तुजी स्वागत करतले आनी तुका दोन उडे दितले ते तुवें घेवंक जाय. तेन्ना तुमी फिलिस्तेकारांनी आपलो झुजा मांड मांडलोलो आसा थंय गिबियांत देवाच्या दोंगरार वेतोले. शारांत भितर सोरतनाच तुमकां दोंगरायले वेदीचेर थावन आयिल्ल्या प्रवाद्यांचो एक पोंगूड मेळटलो. तांचे कडेन विणे किनोऱ्यो घुमट सितार असलीं दुसरीं वाजोंत्रां आसलोलीं ते बाकीत करतले. अकस्मात सर्वेश्वराचो आत्मो तुजेर येतलो आनी तूं एक वेगळोच मनीस जावन तांच्या बराबर बाकीत करतलो. आनी हे घडटा तेन्ना संदी मेळटा त्या प्रमाणे तूं कर. कित्याक देव तुज्या सांगाता आसा थंय हांव तुका भाजलोलें तशें शांतीचें बलिदानां भेटोवंक मेळटलो. फुडें कितें करचें तें हांव तुका सांगोपर्यान थंय तूं 7 दीस राव. त्या मागीर तूं म्हजे फुडें गिलगालांत वेतुलूय. साऊल परत येता. जेन्ना साऊल आपूण वेता म्हूण सामुएलाक सांगूंक परतलो तेन्ना सर्वेश्वरान ताचें काळीज बदल्लें आनी जें कितें घडटलें म्हणून सामुएलान ताका सांगलोलें तितलें त्या दिसा घडून आयलें. साऊल आनी ताचो चाकूर गिबियांत पावलोले तेन्ना प्रवाद्यांचो एक पोंगूड तांकां थंय मेळ्ळो. अकस्मात देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी तो त्या प्रवाद्यां मदीं मिसळ जावन तांचे बरोबर बाकीत करूंक लागलो. तो प्रवाद्यां बरोबर बाकीत करता तें पळोवन ताका पयलीं वळखतालो त्या लोकान एकामेकाक म्हळें, त्या किशीच्या पुताक कितें जालां? साऊल एक प्रवादी जालो. थंय चल्ल्या एकल्यान जबाब दिवन म्हळें, तांचो बापूय कोण? आनी ह्याच पासत ती एक म्हणणी निर्माण जाली, साऊल पुर्यान एक प्रवादी जालो. साऊलून बाकीत सोंपयल्या उपरांत तो गिबियांत गेलो. साऊलच्या तिवान ताका आनी ताच्या चाकराक विचारले, तुमी खंय आसल्यात?
Saulun jawab dilo, ami gadwaak sodok gelya. Apun ti amka melona zatoch ami Samuelak meluk gelya. Ani tane tumka kite sangle? Saul chati vanvi challe. Mon jati melyu mun tane amka sangle. Saulun jawab dilo. Pun Samuelan aplyak rajapona sambandhi kite sangla te Saulun aplya tivak sanglena. Devan Sauluk raja kelo. Samuelan yeka dharmik melavyak mnon porjek mitspant yektaili ani tanka sangle sorvespor इज्रायलाचो देव अशे म्हणता हावें तुमका इजिप्तांतली भायर काढली आणि इजिप्तकारांच्या तोशें तुमचेर जुलूम चलयतल्या दुसऱ्या मनशांच्या चोपक्यांतली वाट आयली हांव तुमचो देव जो सगळ्या तुमच्या आडकोळींतली आणि ओडचोण्यांतली तुमका वाट आयता पूण आयज तुम्ही म्हाका नाकारला आणि आपणाक एक राजा दी म्हणून तुम्ही मागतात बरें आसा तर तुमच्या कुळा परमणे आणि आंकड्या परमणे सर्वेस्पोर देवा मुखार उभी रावात सामुएलान सगळ्या कुळाक लागी आपयली आणि बेंजामिनाच्या कुळाक विचारले त्यांना सामुएलान बेंजामिनाच्या कुळाक तांच्या घराण्या परमणे फुडे हाडले आणि मात्री गोराण्याक वेचून काढले आणि ह्या गोराण्यातल्या किशाच्या पुताक सावलूक वेचून काढलो ते सगळे सावलूक सोदूंक लागले पूण तो तांकां मेळ्ळो ना तेन्ना ताणी सर्वेश्वराक विचारली वो मनीस हांगा आयला सर्वेश्वरान जबाब दिलो सामुएल सामणा मदे लिपलोलो आसा ते धावले आणि ताका थंयसरलो सोदून काढलो तो लोकां मदे उबो रावलो तेन्ना तो थंय आसलोल्या सगळ्या परस लांब आसलो सामुएलान सगळे परजेक म्हणे वो आसा सर्वेश्वरान वेचून काढलेलो मनीस ताचे सारको आमचे मदें एकलोय ना तेन्ना सगळ्या लोकान बोभाट मारली आनी म्हणले लाम आवक तुका राजा सायबा सामुएलान राजाचो अधिकार आनी ताचे कर्तृत्व कितें ताची लोकांक समजणी दिली आणि उपरांत ते सगळे एका पुस्तकार बरयले आणि ते पुस्तक सर्वेश्वरा मुखार पवित्र जाग्यार सुगूर दवरली उपरांत ताणें सगळ्या लोकांक आप आपल्या घरा धाडली सावलूय आपल्या घरा गिब्यांत गेलो कांय खोडेगांट मनीस जांची काळजां सर्वेश्वरान मोवाळ आयली ते ताचे बरोबर गेले पूण थोडे बदमास लोक म्हणूंक लागले तो आमकां कसो सोडयतलो ताणी ताका किकोंत केलो आनी ताका ताणी कसलीच भेट दिली ना पूण तो शांत रावलो आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया